Because Sancoale village म्हणल्यार highest, highly populated population, around something 20-27 thousand population हांगा आमचे जुवाईनगर एरियान, पूण सांकवाल विलेजीन. So there is a need of a new police station in Cortalim because Verna, Verna म्हणल्यार very, Verna plus Cortalim is very big, huge populated area जाता. ताका लागून आमकां पोलीस स्टेशन जाय. पण आनी हेजे पोलीस सुद्दां एक प्रपोजल जाल्ले, पास जाल्ले सुद्दां आसा. So same the proposal can be brought in आनी बरो एक आमकां एक पोलीस स्टेशन जायच पडटा. It's a must need to the people of Cortalim as well as the people of other villages also, because there are many villages surrounded by Verna, Verna police station. So divide केलं बरें जातलें. कितें आसा, आमी एक प्रपोजल मांडला आनी आमचे कोर्ताली जे सरपंचान तेंच्यानूय एक प्रपोजल दिल्लो आसा, जे आमचे कोर्ताली, तुमकां खबर आसा, कोर्ताली म्हणल्यार आमचे सारकें मिडल, जावं केलोसी जाल्यार आमी सेंटर पडटा, वेलसांव जाल्यार सेंटर पडटा, कांसावली जाल्यार सेंटर पडटा, सांकवाडी जाल्यार सेंटर पडटा. सो आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी आसा, तो आमचो एक सेंटर आसा, सेंटर पॉयंट आसा. ताका लागून आमी एक डिमांड घाला, बाबा आमचे कोर्ताली जे पुलीस स्टेशन येवचें, कित्याक आमकां भरपूर प्लेस आसा, जो कॉम्प्लेक्स, व्हडलो कॉम्प्लेक्स आसा, थंय घालून आमकां दिवचो असो म्हणून आमी एक प्रपोजल मांडलेलो आसा. न्हू इतलो पेज येवचो न्हू म्हणून आमकां दिसता, आमकां सेपरेट जर पुलीस स्टेशन जालें जाल्यार आमकां सगळ्याक बरें पडटलें. सीएमा कडेन उलयले? रिक्वेस्ट, ऑलरेडी रिक्वेस्ट केला आनी सीएमान तेचेर एश्युरन्स दिला, पळया.